शुक्रारा सावरकोटो कुंकळेच्या रायझिंग क्लबान सावरकोटो वाठारांत 13वो तियात्र उत्सव घडोवन हाडलो. 22 तारखेक सुरू जाल्लो हो तियात्र उत्सव 30 एप्रील मेरेन चालू आसतलो. पोलीस उलयत आसल्यार पास, संगीत आयकोन बरो जाता. कोणूय मेल्यार पासून नाका. बोरी रितेक बोरी रितेक मोली जाल्यार दुसऱ्यांक रेस्पेद दिल्यार लोक बरे तुजे उलयता. लोक तुजी तोखणाय करतलो. दुसऱ्यांक बरे उतर दिल्यार तसो लोक तुका ओ दुसऱ्यांक बरे उतर दिल्यार आयज उगडास तुजो करून फुडार जाता येफी तुजी पोती. हे फुडें तुका घरा लेट येवंक आनी करीक मेवचें. पूण कितें जालां तें तरी सांगात. बाबा, तूं ते रॉय कोस्ताची धुवेक रोझेनाक वखता न्हय? वय, विशय तें बेश्टेच म्हज्या फाटीक आसा. ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यारूच पुरो, उलोवंक सुरू. That's because she loves you. आनी जाय बाबा. Business visit? Personal visit. Oh, personal visit. Wow. जाणें, रॉय कोस्ता जो जावन आसा कोस्ता कन्स्ट्रक्शनाचो ओनर, हाका जाय आमच्या सॅम रॉयान आपले एकटीव एक लागीं काजार केली. गोंयकार हो तियात्र मोगी. तियात्र गोंयकारांच्या शिरांतरान भरसला. सावरकट्टो कुंकळे रायझिंग क्लब फाटलीं कितलींशींच वर्सां तियात्र उत्सव घडोवन हाडटा. तियात्राची उदरगत आनी तरणाटे पिळगेक कला सादर करपाक दिवपाची एक माची हो ताजे फाटलो मुखेल हेत. ह्या उत्सवा निमतान ज्येश्ठ दोतोर प्रकाश कुराडेचो लेगीत भोवमान केलो. आयकात. हो म्हणलो पेशंट मातशी कितें जाल्यार म्हज्या वांगडा येतालो. ताका सगळी पेशंट, सगळी फॅमिली म्हगेले पेशंट. आनी तो इतलो उमेदी, तागेले तोंडाचेर इतली प्रसन्नता, हांसरो चेहरा आनी कोणाकय उलयन दिसतालो. असो तरेचो खूब मान दिवपी. आनी ताका काळान ताजी झडप जाली कशी म्हणून कळना. ताका देवाचो जाय जालो. आतां तो मुद्दम ह्या सेलिब्रेशना हांगा आयिल्लो सगळे तागेली मिसेस. खरेंच देव, हांव देवा कडेन मागता की तांकां आरोग्य हो तांणी घडोवन हाडला, तांकां आरोग्य, आयुष, सूख, समाधान मेळ्ळें. आनी तुमी आनी आमगेले हांणी म्हजी तारीफ केल्या. हांव तारीफे जी तारीफ केल्या ते म्हज्या हातान तार घडचें आनी लोकांक म्हज्या ह्या म्हातारपणां आसतना बरी सेवा मेळची ही म्हजी इच्छा. आनी तुमी, हांव तुमकां रायझिंग क्लब क्लबा सगळ्यांक, तांणी हो जो हे घेतला, हो मोठो प्रयत्न केला, हे वर्सान वर्स तियात्र करपाचे, तांणी तांकां सदांच करपाक मेळचें आनी तांकां यश मेळचें, हांव हे सदांच प्रार्थना करून आयज सायबिणी कडेन, आमच्या देवा कडेन मागून आयला की हो आमगेलो तियात्र बरे भशेन तांचें जावचें. 13वो समर तियात्र फेस्टिवल रायझिंग क्लब ऑफ सावरकोटा आमी घडोवन हाडला आनीक दर वर्साक आमी हांगासर णव तियात्र दाखयताय फ्री ऑफ कॉस्ट. आनी हालींचो आयचो तियात्र फेस्टिवल 22 तारीख ते 30 तारीख पासून एप्रिलाचेर दर दिसा एक एक तियात्र जातलो, जे तियात्र इस्टराक रिलीज जाल्यात ते. आनी हो आमी फेस्टिवल घडोवन हाडला सोंपलेलो मॅक्स तवारीस हाच्या समोर उगडास हाडला. आनीक हो फेस्टिवल करपाचो हेतू म्हणजे तियात्र आमी प्रमोट करूंक सोदतात आनी यूथ, युवा पिढी जी आसा तांकां एक तेच्या वयर एक बरी संदी मेळटा, कारण जायते डायरेक्टरांचे हांगासूच तियात्र जातात. हो तियात्र घडोवन हाडून आमकां जायत्या जाणांचो आदार मेळटा. जायतेच आमचे सावरकट्यावयले भुरगे जे भायर आसतात, जावं बोटीर, जावं अमेरिका, दुसऱ्या गांवांनी, गल्फांनी, ते आमकां आपलो आपलो आदार दितात, तेंको दितात. तेच परी आमचे बरे मागणार आनी आमचे इश्ट मित्र हेर गांवचे, कुंकळ्ळेचे हेर गांवचे सगळे आपलो आदार दितात. आनी ताकाच लागून आमी हो फेस्टिवल फुडें व्हरूंक शकतात. तियात्र एकाडमी कडच्यान आज पासून आमकां कांय मेळोंक ना, पूण हे फावटी हांवें रिक्वेस्ट केला बाब मारियो मेनेजीस, जो आमचो डायरेक्टर आसा, तो ताचो वायस प्रेजिडेंट आसा. आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केला आनी ताणें म्हाका सांगलां, ताणें म्हाका एश्युरन्स दिला की कितें तर घडटा ते पळय आमकां आदार दितलो. ही त्याच हीच एक संदी जावन आसा, कित्याक णव तियात्र म्हणजे दुसऱ्या दुसऱ्या डायरेक्टरांचे आनी तातूंत आमी नव्या डायरेक्टरांकूय संदी दितात, जे वरवीं जी नवी पिळगी, नवे एक्टर एक्ट्रेस आसात तांकां हो एक बरो सुयोग. ताणें तियात्रांनी नाचून भाग घेवन आपली कला दाखोवन आपलो तांणी टॅलंट दाखोवन. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक राऊत.